लागीचे पंचायत यांच्या वतीन आणि कदंबाच्या वतीन आमचे तुमचे सगळ्यांचे मोगाळ आणि म्हणटा तसे डायनॅमिक म्हणटा तसे सर आमचे अजित दारलकर सर हांगा आसा तांकां कदंबा आनी सगळ्यांच्या वतीन वेलकम करता सर आणि रिक्वेस्ट करता आमचे डेपो मॅनेजर बोरवळचे फट्टे सर की तांच्यांनी आमच्या MLA सराक बुके त्यांचा ॲक्च्युली पहिलीच्यान खूप पहिली वर्सापासूनचो जो डिमांड आशिल्लो की ह्या केरी गांवान बस जाय म्हणून कित्याक हांवें तरी पयलीं हांगा अशें आसतालें की 10 मिनटांनी केरीच्यान आनी 10 मिनटांनी पत्रा देवीच्यान अशा गाडयो चलताल्यो पयलीं आतां कोविडान तेंची बावड्यांची परिस्थिती अशी गाडये तो धंदो चलोवपाक खूब डिफिकल्ट जालें सो आनी लोकांनी आतां लोक दुसऱ्या धंद्या कडेन गेल्ले आसात हो धंदो सोडून त्या धंद्याक फिक्स जाल्ले आसात परत लेडीज आनी लेबर म्हणटा तशें ते लोक सुद्दां आतां आपआपले गाडयो घेवन कोविडान संवय जाल्या कारणान जे रेगुलर जे स्टुडंट्स जे वयतात जावं कॉलेजीक आमचे पेडणे वळपे कॉलेज जावं हरमल पंचक्रोशी मागीर हेर कोरगांवची ती कॉलेज आसा ते थंय वयपाक प्रॉब्लम जावपाक लागलो म्हणून हांगासल्या ग्रामस्थांनी रिक्वेस्ट केली आमकां एक बस दिवपाची म्हणून सकाळी 6:30 अशी सुमार सो ती तेंचे जे मागणीक मान दिवन आनी आमचे EDT साहेबांचे रिक्वेस्ट आनी तांच्यांनी सुद्दां MLA सरान तांकां परमीट दिल्या प्रमाणे आमी आयज जी उद्घाटन सोहळा अरेंज केला सो मागता MLA सराक ऑनरेबल MLA सराक तेंच्यांनी ते नाल चिपळ वर्साचे डिमांड आसलो आनी खरेंच बरें दिसता की आमदारान आपल्या प्रयत्नान तशेंच कदंबाचे जे MD आहात पळय ते आमच्या केरी गांवचेच असल्या कारणान हे मातशे फास्ट हितून हे जाले तेंचे स्टाफ तशेंच हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तशेंच चेअरमॅन आनी ऑनरेबल CM यांचे हांव आभार मानता आनी ही जी गाडी बस स्टार्ट जाता पळय हेची पुरेपूर लोकांक फायदो जातलो कित्याक हेचे पयलीं हांगासर सेंट एंथनी म्हणून बस चालू आसली ती बस खूब वर्सां आतां बंद आसली आनी ते बसीन मोस्टली जे पेडण्या जे कामाक वयतात पळय ते 8 दिसांक ते हांगासून बस सुट्टाली ती कामाक वयताले ते बसी त्या भुरग्यांचे जे स्टाफाचे पळय सॉलिड प्रॉब्लेम जाताले ते ह्या बस घातल्या कारणान तेंचे एक सॉल्व जातले त्याच प्रमाणे आमदारान आनी एक अश्युरन्स दिला की ही बस 6:30 सुट्टली 6:30 वचून भुरग्यांक जे कॉलेजीक वयतात पळय तांकां ही टोटली बेनिफीट जातले सो आमदाराचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी ही सगळे आमचे केरी गांवान ह्या बसीचो लाभ घेवचो म्हणून मागता ताजो लाभ घेवचो आनी ती बस सर्वीस बरे भशेन चलोवपाची ही आमची जबाबदारी आसा तशीच एक स्टाफाच्या हितूनसून आमच्या पॅसेंजरांची जबाबदारी आसा की ती बस वेवस्थीत चलपाक जाय आनी तेजो उपयोग सगळ्यांनी करपाचो आनी ते तुमी आमदारा तर्फे हे तुमचे घडोवन येयल्ले आहा त्या बद्दल तुमी आमदाराचे धन्यवाद म्हणपा हांव आनी आमची ही सर्वीस आहा ती तुमकां गांवागांवांनी पॉयंटान तुमकां पावतली जर कितें डिफिकल्टी आहा जाल्यार तुमी केन्नाय आमकां एप्रोच केल्यार जाता आनी ही सर्वीस तुमी बरे भशेन हाताळटले अशें मागता देव बरें करूं म्हणून एक आमचें कार्ड आसा तेतून सपोज जर दिसाक सपोज जर तुका 100 रुपयाचो खर्च आसा जाल्यार तेतून 90 रुपया म्हणजे 10 रुपयाचो डिस्काउंट मेळटा तुमकां आनी ते कार्ड घेवन कदंबाच्या नाजाल्यार इवन प्रायवेट बसी आतां जे म्हजी बसीन जे एनरोल जावपाक लागला तांच्याय बसींनी ते तुमकां अलाव जाता
सो तो एक डिस्काउंट बरें आसा आनी कितें आता चेंज आनी चिल्लरा खातीर खूब सारो प्रॉब्लम जाता सो ती कटकट ना जस्ट कंडक्टर कडेन टॅप करून तुमी ते यूज करपाक शकता आनी दुसरें कितें हांव एक रिक्वेस्ट करता जर ही बस तुमच्या गांवांत जशी बाकीच्या गांवांत आनी हेर गाडयो आहा तशें रावंक जाय जाल्यार तुमी सगळ्यांनी बसींतली तिकीट मागून घेवपाक जाय पॅसेंजरा कडल्यान जशी कंडक्टराची जबाबदारी तशी तुमची जबाबदारी सो बस आमी कितें जाता आमी रुटाचो अर्निंग पळयता कितें फ्लो आहा तो पळयता रातचे आनी सकाळचे इकॉनॉमिकल आमी चलयतात त्या बद्दल आमचें कांय दुमत ना पूण तुम्ही म्हणून जबाबदारीन एक रिस्पॉन्सिबिलिटीन सगळ्यांनी हे करतले अशें मागता आनी समजता. आता आमचे ऑनरेबल सर रिक्वेस्ट करता तांच्यानी तुमकां 2 उतरां सांगचे. केरीकारांक सगळ्यांक की आयज कितलो तेंप जालो लॉंग पेंडिंग हे इशू आसलो कदंबा बस जी भुरग्यांक स्पेशली भुरग्यांक जी स्कुला कॉलेजीक वयताले तांकां त्रास जातालो आनी त्या प्रमाणे आयज आमकां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान हांगासर ह्यो कदंबा ही अवेलेबल करून दिल्या जी 6:30 पेडण्या वयतली म्हणजे भुरगीं जी कॉलेजीक वयतात स्कुलाक वयतात तांकां ड्रॉप करपाक परत रिटर्न हांगासर येतली केरी आनी केरयेच्यान 8:25 ती पणजे वयतली म्हापशाच्यान पणजे वयतली म्हणजे जो डिफिकल्टी आसली आमच्या स्थानिकांक ती आयज सॉल्व जाल्ली आहा तेका लागून हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक तशेंच आमचे केटीसीचे चेअरमॅन आणि तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी ह्यो आमचे नीड आनी नेसेसिटी आमच्या स्थानिकांची पळोवन आमकां ही बस आयज अवेलेबल करून दिल्ली आसा. त्याच प्रमाणे आमचे MD आहात ते आमचे केरी गांवचेच आहात तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फॉलोअप करूनय हे हांगासर ही सेवा आमकां इतके बेगीन इतके फास्ट करून दिल्ली आसा. आतां डिस्कस करतालो की ही बस आमची जी पणजे वयता ती पणजेच्यान GMCनूय वयची कित्याक आमचे खुबशे सिनियर सिटीजन्स आहात ते GMCन ट्रिटमेंटाक वयता आनी पणजे गेल्या उपरांत ताका GMCन वचपाक त्रास जाता. सो हीच बस कंटिन्यू GMCन करपाक सांगला आनी तेंच्यांनी एश्योर केला की ती GMCन तांकां ड्रॉप करतली म्हणून. आनी तशेंच केरी म्हणजे मोर्जी गांवांतल्यान मोर्जीच्यान पेडण्या जे पेडण्या कॉलेजीक भुरगीं वयतात तांकां ट्रान्सपोर्टेशन ना ते बेगिनात बेगीन ती सर्वीस स्टार्ट करतात जो जेणे करून मोर्जी मांद्रे पार्शे तुया विर्नोडा आनी मागीर पेडण्या आनी तशीच दोंपारची रिटर्न ही बेगीन बाय नेक्स्ट मंथ मे बी स्टार्ट जातली. सो परत एकदा धन्यवाद एंटायर डिपार्टमेंट एंटायर स्टाफ तेंचे आहात ते की ते सगळं कॉपरेट करतात आनी आयज बऱ्यापैकी तेंच्यांनी तुमकां गायडूय केल्ले आसात. परत एकदा धन्यवाद तुमचे हांगासर तुमी येयल्यात आनी हे आयज इनॉग्रेशन केल्या बद्दल आनी अशेंच तुमचे कडल्यान फूल सपोर्ट आमकां जाय कित्याक आमचे जे सामान्य मनीस आहा तो बसीन आयज मेरेन बसीनूच ट्रॅव्हल करता आनी ताका ट्रॅव्हलिंग म्हणटात ते त्रास जावंक जायना. तुमच्यान बेस्ट ऑफ बेस्ट फॅसिलिटीज आनी दितात तेका लागून तुमचे परत एकदा धन्यवाद आनी सगळ्यांक परत एकदा धन्यवाद तुमी हांगासर आयज सकाळी फुडें येयले म्हणून. थँक्यू.